म्हाका एक्चुअली मार्चान हें दिल्लें फुडें मार्चान तेन्ना एसेंब्लीचें सेशन आशिल्लें तेन्ना काय म्हाका ते एसेंब्ली मदींच बंद जातली कोणेंय कितें जुडास पिडास म्हणून पूण म्हाका तें तेन्ना खबर नाशिल्लें आनी ताजे खातीर हांवें हें जुलयान आनी एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें तेन्ना थंय हांवें तें एक्सेप्ट केलें हांवें तें अवॉर्ड गोंयच्या लोकांक डेडिकेट केल्लें आहा आनीक दॅट्स इट आतां गोंयकारां खातीर आमी झगडप आनी गोंयकारांचो जो इश्यूज आहा चड करून लंडनाक थंय अशें आहा की ड्युअल सिटीजनशीप हो मेजर डिमांड आहा हो आमी एक स्थानीक पक्ष आसून पसून जंय मेळटा थंय आमी तो इश्यू रेज करतले हांवें तो हावज ऑफ कॉमन्सान रेज केल्लो आहा म्हाका दिसता गोंय जे चलयतात तांकां खबर ना की गोंयचें वैशिश्ट कितें तें गोवा इज स्पेशल हें तांकां खबर ना ते केन्ना तांणी ओपिनियन पोलाक गोंय आमची अस्मिताय राखपा खातीर ते झगडूंकूच नाशिल्ले ते गोंय विलिनीकरण करपाक आशिल्लें आनी ताजे खातीर हो गोंयचे गोंयकार जे लंडनाक आहा तांकां अशें दिसता की तांकां आतां तुच्छ लेखतात हांगा आमी ओवरसीज सिटीजन म्हण तांकां मानीत ना तांकां सेकंड क्लास सिटीजन अशें गोंयचो सरकार तांकां ट्रीट करता तांचे खूब इश्यूज आहा आनीक जो आमचो नरेंद्र सावयकार आहा एनआरआय कमिशनर हाणें लंडनाक वचून ते गोंयकारां बरोबर बसून तांचे प्रॉब्लेम समजून घेवन तो आतां फेसबुकाचेर कविता करता फेसबुकाचेर कविता करून कांय लावचें ना गोंयकार हे आपले भाव भयण म्हणून समजून तांचे इश्यू समजून घेवंक जाय आमी तरी चिंततात की आमी तांकां आदार करतले आमी एक इन्स्टिट्युशनलायज करतले ओवरसीज सिटीजन डायस्पोरा जी आहा हांकां आमी एक आमचे गायडन्स कशें घेतले आनी तांकां बरोबर घेवन गोंय फॉरवर्ड वतले हें करपा खातीर आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा आनी आमचो जर सरकार आयलो जाल्यार गोंयचे डायस्पोराक ड्युअल सिटीजनशीपच न्ही पूण तांकां गोंयान एक स्पेशल स्टेटस मेळटलो हें आमी करतले आनी गोंयकारां खातीर आमी झगडटातूच गोंय फॉरवर्ड करपा खातीर जे कितें प्लॅन आहा ते आमचे कडेन आसाच पूण गोंय सोडून जे गेल्या गोंयचो सरकार तांकां नोकऱ्यो दिवंक शकूंक ना आनी पुर्तुगेजांनी आपले कितें तरी तांकां वतना एक बरें म्हळ्यार पोर्चुगीज सिटीजनशीपचो चान्स दिलो ते चान्स घेवन ते एक आपली ऑपॉर्च्युनिटी खातीर भायर जे गेल्ले आहा तांकां गोंयांत परते हाडपा खातीर आनी तांकां गोंयांत स्पेशल स्टेटस दिवपा खातीर आमी झगडटले आनी आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा फाल्यां सरकारान आयलो जाल्यार इम्प्लिमेंट करपाक आता पहिला आम्ही क्रिटिसायज केले की अवॉर्ड जो आसा हो प्रायव्हेट अवॉर्ड आसा सो काय त्याची व्हॅल्यू ना म्हणून पळय तो अवॉर्ड शाहरुख खानाक आनीक अमिताभ बच्चनाकूय मेळिल्लो त्याच जाग्यार पूण तातूंत म्हाका तें आतां म्हणल्यार आय डोंट वॉन्ट टू तूं मे करपाचें म्हाका इंट्रस्ट ना अवॉर्ड जालो हांवें गोंयचे जनतेक तो डेडिकेट केलो कोंत काबार ताजेर आनी इश्यू फुडें आमकां व्हरपाचो ना आतां फुडें व्हरपाचो आहा तें गोंय साल्वार करपाचें खंयचे गोंयकार जे आहात तांकां अशें दिसता की गोंयची अवस्था खंय पावल्या गोंय कशें काबार जाल्लें आहा तें तांकां दुखता आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हें गोंय साल्वार करूंक जाय वी हॅव टू मेक गोवा अगेन हें हाजेर आमी फुडें वतले सो ते लोकांचें रिएक्शन कितें जातलें जे लंडन रावतात लोकांक खूब तांचें पळय तांकां कळकळ आहा गोंयची परिस्थिती गोंय विकपाक काडला एक फास्ट ट्रॅक सेल गोंयची चालू आहा थंय खंयचोच गोंयकार इनवॉल्व ना सगळे भायले येवन गोंय विकते घेवून फुडें सरल्या इलेक्शनाच्या दिसांनी गोंय विकूंक काडलां हें तांकां दिसता आनी तांकांय कळकळ आहा तांकांय आमचे हांगाच्या गोंयकारांक दिसता तितलीच कळकळ तांकांय आहा फक्त हें सगळें सारकें एक आकार ताका दिवपाक जाय म्हाका अशें दिसता की भायले जे गोंयकार आहा डायस्पोरा म्हणून जी आहा हांकां गोंयांत बदल जाय गोंयांत हो सरकार आहा तो घरा धाडपाचो आहा आनी तांकां दिसता की सारकें एक ताका प्लॅन फुडें घेवन वचपाक जाय आनी तो प्लॅन आमचे कडेन आहा